जेन्ना सोशल एक्टिविस्ट रामा काणकोणकाराचेर अटॅक जालो आनी आयच्या घटनेचेर तूं ह्या घटने कडेन कशे भशेन पळयता? कितें उलोवचें म्हाका कळना. म्हणजे कशें तरेन निशेध करचें म्हाका कळना. सरकार आसा काय ना आनी खबर ना. प्रशासन आसा काय ना तें कळना. लॉ एंड ऑर्डर आसा काय ना म्हाका कळना. एक समज आतां कोण तरी गोंय राखपा खातीर वा आमगेले सगळे एनवायरमेंट राखपा खातीर, आमची रानां राखपा खातीर, शेतां राखपा खातीर जावं वेगवेगळ्यो ज्यो गोश्टी गोंयच्यो जे दायज आहा ते राखपा खातीर कोण भायर सरता जाल्यार किंवा अशें करता जाल्यार आनी उरलें कितें? म्हाका कोणें कांय उलोवप ना. आतां हे झगडटा कित्या खातीर? असत्या विरुद्ध झगडटात, अधर्मा विरुद्ध झगडटात, अन्याया विरुद्ध झगडटात, तेज्या विरुद्ध झगडटात. आनी झगडटे हो न्याय हें पनिशमेंट खरें सगळ्या लोकांनी ह्या लोकां फाटल्यान रावपा जाय. आयची समज ही पिढी समज अशें करून तेमी सोंपोवपाक गेली जाल्यार फुडली पिढी आनी करता कितें? आज सामान्य लोकांनी बी समज कितें ते आवाज करतात. हे जर लिडर जाले आनी समज जे आमचे कार्यकर्ते ते बी समज फाल्यां समज खंय मिटिंगे येवन रावले कितें उलयलें तेंचेर बी परिस्थिती आसतली. मागीर फाल्यां गोंय राखपाक भायर सरतलो कोण? अशी आज परिस्थिती जाल्यार आनी हो खूब चिंतेचो विशय आसा. ह्या सरकारान गंभीर्यान हितून लक्ष घालपाक जाय. प्रशासनान गंभीर्यान लक्ष घालपाक जाय. लॉ एंड ऑर्डर पळय डेली कॉलेप्स जायत आसा. खंय तरी तेगे हाडपाक प्रयत्न करपाक जाय. ह्या सरकारान किंवा पक्षाचो सरकार आसा त्या पक्षान हेजेर विचार करपाक जाय. त्या सरकारान विचार करपाक जाय बाबा आमी समज ह्या सरकारान कितें कर्तव्य आसलें प्रजेक रक्षण दिवप, प्रजेक सांबाळप. मी समज प्रजे समज सांबाळपाक शकनात, रक्षण करपाक शकनात, फुडली पावटी तुमचे फुडल्या मुखाल्या विधानसभेच्या इलेक्शनाक निवडणुकीत तुमकां कशें लोक मत दितले? कशें तुमचेर विश्वास दवरतले? तुमी कशें करून राखण करतले? तेन्ना खंय तरी विचार करपाक आमी सगळ्यांनी मेळना. पक्षाच्या लोकांनी बी सरकाराच्या आसत्या मंत्र्यांनी आमदारांनी हें चड जावपाक लागलां. इतली जावन वचो आमी गोंय एक खर शांतीचो एक प्रदेश म्हणून पळयता. ही मॅसेज कितें आतां रॉंग वचपाक लागला. आनी आमी कोण जे भायले जे क्रोनीक कॅपिटलिस्ट घेवन गोंय पाड करतात, गोंय काबार करतात, तेजेर आमी आवाज करतात. आमी कोणाच्या पर्सनल ना, कोणाच्या बिजनेसाचेर ना, फक्त आमी गोंय जे आमच्या पुर्वजांनी राखून दवरला तें राखून उरचें होच आमगे लढो. आनी ह्या लढ्याक तुमी अशें करून तुमी त्रास करता जाल्यार आमी विचार वगैरे रावपाक जावपाना. आज तेका जाला फाल्यां आनी कोण एक्टिविस्टां जातलीं, फाल्यां आनी कोणचे कार्यकर्ता जातले जाल्यार फुडारा आमदाराचें जावंक शकता, मंत्र्याचें जावंक शकता. हें जावचें न्ही म्हण आमी सगळे गोंयकारांनी परत खरें तरी आतां तरी इतले बोगी आसा तेणे तुमी भायर सरपा पडटलें हें खंय आडोवपा खातीर. गोंय खंयचे दिशेन वता अशें दिसता? पळय भाऊ साहेब बांदोडकरांच्यान तुमकां खबर आसा गोंय खंयचे दिशेन येतालें आनी आज हें परत वेगळे दिशेन वचपाक लागला. हे अशी घटना आमी खंय आयकताले? बिहाराचे लोक बिहाराक जाता म्हण आयकताले, युपी जाता म्हण आयकताले, एमपी जाता म्हण आयकताले. आतां आमकां प्रत्यक्षान लागीं पळय गोंयांत जाता तें पळोवपाक मेळपाक लागला. मागीर आनी कितें? ह्या घटनेचेर तुमी ज्यो पॉलिटिकल पार्टी आसा ते सगळे इरिस्पेक्टीव ऑफ तुमचे डिफरन्सीस विसरोवन तुमी एकठांय येतले आज ह्या घटनेचेर? आज काळाची गरज आसा. हांगा पार्टी बिटी कांय लागना. पार्टी लागना, समाज लागना, जाता फक्त व्यक्ती लागून सगळ्यांक एकठांय येवपाक जाय. आज त्या व्यक्तीचेर फाल्यां दुसऱ्या व्यक्ती जावं जाता. म्हणजे हें जावचें ना चूक. आनी गोंय हें सुरक्षीत आसचें आनी शांत आसचें म्हणून सगळ्यांक भायर सरपाक जाय. रामाबाब तुवें पळोवन आयला रामाक, ह्या घटनेचेर तुजी कशे भशेन तुमी प्रतिक्रिया दिता? रामा हो आमच्या सांतांद्रे मतदारसंघांतलो प्रामुख्यान आमचे बरोबर वावुरलेलो भुरगो. वेगवेगळे एज्युटेशनां बरोबर पळयल्या आनी आज तेजेर जसो हल्लो जाला, एक भ्याड हल्लो म्हणपाचो, गुंडांची टोळकी येवन ताका असो दिसा ढवळ्या शहरान तेजेर असो हल्लो करता, हें खरें म्हटल्यार सरकाराचे निश्क्रियतेचें उदाहरण आसा. आज गृहमंत्री सबशील फेल जाल्लो आसा. ते जे वेगळे मोहिमो राबवता आपल्या पक्षाच्यो कार्यकर्त्यांक लोकांच्या घरा धाडटा, म्हाका दिसता आज ते गुंडांक धाडपाक लागल्या. आनी जशें सरकार तुमच्या दारी म्हणटाले तशें आज गुंडा तुमच्या घरी येता अशें म्हाका दिसता. आनी हेज्या फाटल्यान कोणाचो तरी फूस आसतली. हे गुंड बी जे येतात ते बेश्टे आपले हेजेर पडूच येना.
त्यांच्या फाटली जी मेंदू आसा तो जो मनीस आसा तो एखाद्या सरकाराचोच भाग जावपाक शकता आनी इतके धारिश्ट नाल्यार आनी कोणूच करूंक शकना. रामा सारख्या मनशाक एक ST समाजांतलो जाल्लो भुरगो, बहुजन समाजांतलो भुरगो, आज जर तुमी तेजेर कितलेशेच अटॅक जाले, ताजेर फाटीं आनी एक ताजेर हल्लो जाल्लो कांय वर्सांनी, मागीर ताजेरूच फॉल्स कंप्लेन जाल्ली आनी त्या कंप्लेन तो पयरूच भायर सरलेलो. हे सगळे त्या वेळा वयल्या सरकारांतलेच मनशांनी घातलेली आनी सगळे फॉल्स कंप्लेन आजूय तेच चल्ला. आनी सरकार जर आतां 7 काय 8 वरां जालीं हो हल्लो जावन अजून एकट्याक सुद्दां अरेस्ट करूना. जेन्ना एक व्हिडिओ फुटेज मेळ्ळ्या, बाकीचे लिड्स मेळ्ळ्या, थंय बायक आशिल्ल्यो, कितलेशेच थंय सगळे हे आसलेले क्लूज आसलेले, पूण आजून सुद्दां एक मनीस तेणी आजून अरेस्ट करूना. आमी पळय हांगासर सो हेजे वयल्यान कळटा की सरकार हितून गंभीर ना, तांकां कांयच करपाचें ना आनी तितून हेच सामील आसात. आनी आमकां सरकारा कडल्यान आनी कांयच अपेक्षा ना. सरकार कांयच करपाक शकना. वयल्यान ते आनीक ह्या सगळ्या विरोधकांक हाताक घालता, तांचे जिवाक ते धोको पळयता आनी ताका लागून तांच्या सरकाराचेर विश्वास दवरून आयज कांयच करपाचें ना. म्हाका दिसता आज सगळ्या विरोधकांनी, आज सगळे जे सामाजीक कार्यकर्ते आसा तांणी परत एकठांय येवं जाय. आज हांगा विंगड सगळे लोक, सगळे जे आसा सामाजीक चळवळ वावुरले, आज सगळे हांगा येत आसात, सगळे ताका मेळत आसात. पूण म्हाका दिसता हे सगळ्यांनी बरोबर वावरपाची गरज आसा. गोंयचे जे वेगळे वेगळे विशय आसा जेचेर आज विरोधक आवाज उठयता ते खंय तरी एका प्लॅटफॉर्माचेर येवपा जाय. वेगळे वेगळे आवाज नासतना आज एकठांय जावन सरकाराक निशेधाचो सूर हो पावोवपा जाय आनी सरकाराक कंपेल करचें पडटलें की कितें तरी पयलीं तुमी हेजेर एक्शन घेया. आज कितें आज राती भितर सुद्दां जर तुमकां अरेस्ट जायना जाल्यार म्हाका दिसता फाल्यां CM व गृहमंत्र्यान रेजिग्नेशन दिवपा जाय अशी म्हाजी तरी मागणी आसा. पंतप्रधान नरेंद्र मोदीच्या वाडदिवसा संदर्भात 2 ऑक्टोबर पासून ताणें सेवा पखवाडा म्हणून हे कार्यक्रम सुरू केला, राबयला. ताजेर तुका ह्या संदर्भात आज गोंयांक कशे भशेन हें मेळटा ते? हे BJP सरकार जे आसा ते फक्त इव्हेंट, मागीर तो कोणाचो बर्थडे जावं कोणाचें आनी कितें जावं ते इव्हेंट करून लोकांक बिजी दवरपाचे, मेन मुखेल मुद्दे आसा तांकां पयस व्हरपाचे. आनी अशें फक्त ते सेवा पखवाडा आनी हे पखवाडा हितून हो असली ते सेवा पुरयतात अशें म्हाका तरी दिसता. आनी तेजे कांयच गंभीरतायेन पळोवपाचें ना. ते फक्त आपल्या कार्यकर्त्यांक, आपल्या लोकांक सांबाळपाक आनी फुडली मतदानाची बेरीज करपाकूच आसा. तांकां आनी कांयच पडलेलें ना. ते असलेच पंदरवडे आनी कसले तरी वेगवेगळे पाळीत रावतले. ते लोकांचे प्रश्न केन्नाच आपले फुड्यान हाडू नाका म्हणटा. आपले कितें आसता तुमच्या दारांत व्हरा म्हणटा. सो आमकां तेजेर कांयच अपेक्षा ना. पूण जर BJPन सारके पार्टीन जर बरे कोण कार्यकर्ते आसत, जे बरे मनीस आसत, विचार करपी, तेणी आज विचार करपाक जाय. ही पाळी जशी रामाचेर आज कोण तरी हाडली, केन्नाय तुमचेरूय येतली. तुमी जर केन्नाय कितें विरोधाचो आवाज काडीत जाल्यार तुमकांय अशें चूप करतले. आनी ताका लागून जे कोण मनीस आसात तेणी आपलो भितरलो आवाज वळखोवपा जाय. आज आपूण कोणा बरोबर वावरता, कसली सरकारान आपूण सामील आसा हें सगळ्यांनी चिंतचें पडटलें. आनी म्हाका दिसता गोंयांतले आज सगळे ते BJP जावं जाल्यार काँग्रेस कोणूय जावं जर आसात जाल्यार आमी सगळ्यांनी बरोबरूच हेजेर कितें तरी आवाज उठोवचो पडटलो. आनी इमिजिएटली म्हाका दिसता ह्या गोश्टीन पयलीं रामाक न्याय मेळपा जाय. आनी ताजे फुडें जे आज अशेच विरोधक जे कोण आसात, सामाजीक चळवळींतले मनीस, तांणी सगळ्यांनी मेळूनच काम केल्यार हांगा कितें तरी सुटका आसा. Today attack has happened on the Rama temple. You know about this, and you are very active in social cause, getting like Rama, how he is doing the awareness. So what you want to say on today's incident? What has happened? On today's incident, as a true Goan, I want to raise my voice that we are not going to be intimidated by such cowardly acts in the first place. And म्हाका दिसता असले भिवोवपाचे प्रकल्प कोणें करूं नये म्हणल्यार मूळ म्हजे दुखता म्हाका. कित्याक आमच्या शासनान गोंयकार कोणूच उरूंक ना अशें दिसता. होम मिनिस्टर कितें करता, कोणाकूच सुरक्षा आनी न्याय ताबडतोब मेळना. आनी ह्या मुद्द्यार तरी कसो तो न्याय दितलो तो म्हाका खबर ना. आनी DIG कितें करता, गोंयां असले प्रकल्प आनी असले गुंडागर्दी जायना म्हणून स्टेटमेंट करता न्ही, जाल्यार आतां कशें जालें, ताका अटक अशें दिसूजवाडे इतली जाली जाल्यार आमचें संरक्षण साद्या मनशाचें कितें? आमी आतां कितले
विशय मुद्दे घेवन गोंयचे खातीर आमी चळवळ करतात. मग तातूंत तात्पर्य कितें, सत्य खंय आसा आनी फट खंय आसा हाजें भान लोकांक कळ्ळें की लोक आतां सामुहीक एकामेकाचे पाठिंबो दितात हें पळोवन तुमी असले नाका जाल्ले इन्सिडंट्स करता आनी एका मनशाक मारपाक 6 मनीस जाय. ह्या दादल्याची मर्दानगी खंय? हां, व्हडले संस्कारी हे ते श्लोक आनी संस्कृत उलयता. आमकां सादें संरक्षण ना. देन वॉट इज द नीड टू रन दीस स्टेट? आमी गुलामीन रावपाचे असले भ्रश्टाचार वादान. ताणें कोणाचें कितें वायट केलां तें समोर उलया मरे, आमने सामने कित्याक करता तुमी असले? बट I don't think any Goan who is truly a Goan, having Goan blood in their veins, will tolerate this kind of very, very deplorable and pathetic scene of security and enforcement is at an all-time low. And I would request the press to have and to collect enough of courage and go and put these questions to the DIG and the Home Minister of the state, because if they are proper, none of these deplorable incidents will take place. Thank you. गोंयच्या जनतेक तूं ह्या घटनेचेर कितें संदेश दिवपाक सोदता आनी गोंय जर सांबाळपाक जाय, जे गोंय ज्या पद्दतीन हेडिंग जातात जाल्यार गोंय सांबाळपा खातीर गोंयकारांक तूं कितें संदेश दिवपाक सोदता? गोंयकार एकत्र जावन कित्येक वेळा रस्त्यार आयिल्ले आसात. हे आतां गबनखोरी सगळे आतां शासनान बसल्यात ते शिकिल्ले आनी अडाणी दोगांय आतां इतली लालच तांची वाडल्या की तांकां दिसता सगळे पयशांनी घेवपा जाता, घेवपा जायना. आनी गोंयाची आतां एकत्रताय पळोवन मागीर तांकां खंय तरी आडकयटा आनी दुखता दिसता. नाजाल्यार असले हिरोना काम कोण करिना. आपूण तर बरो आसा, सगळ्यांनी श्रेश्ठ तुमी तुमचें वर्णन करतात हे शासनान आसात ते, जाल्यार असली दुर्दशा कित्याक जाल्या गोंयची हें केन्ना पळोवना. सहजासहज एक साद्या मनशाक तर न्याय मेळना जाल्यार गोंयान कोणें रावपाचें? आतां 50% गोंयकारांनी ते हाजेरूच सांगता तुमकां मुद्दो घेवन 50% गोंयकाराक सवलत मेळटली म्हणजे बेकायदेशीर घर बांदलें तें तुजें करपाक कायदो आसा. म्हाका दिसना जगान किंवा भारतान असलो कायदो कोणेच हाडला म्हणून. आमच्या गोंयान हाडला तसलो लजदायक कायदो हो. आनी बाकी 50% आसा ते कोण रे? तांची नांवां सांग न्ही. गोंयकार तर 50%, त्या 50% बाकीचे कोणाक लाभ येता तो नांवां सांग. You cannot run a home ministry, then give it to somebody who might be able to do some justice. ते सगळे पोर्टफोलिओ तुम्ही घेऊन बसल्या ते फक्त पैशाचे तो मिलेर करपाचो. हां, आनी मागीर गोंयकारांक एक सांगता तांची ही आमिशां आनी त्यो नोटी आनी हजार ते दाखयले म्हणून तुमी बळी पडनाका. गोंय उरचेंच ना जाल्यार आमी एकत्र जायना जाल्यार. कितें चूक ते चूक, बरोबर ते बरोबर. गौरवशाली कर आनी गौरव घे. आनी असले तुमी गिरोवणी हरकत करता पळय ताका सारको विरोध आसतलो कडक.